केवल बरे अंक मेले मेरिट मुनन मुना तामी वही मेरिट आ लांग मात्र कानी आता उर लांग नाम मुन ते बरे जिंदा नहीं मुनाम चते यही लाते आता जेजू तांचे शिक्षण संस्थे एकदम नावार्दीक आणि ग्रेस्त ताज्या मागीर पॉलिटिशियन्स राजकारणी ते पुरा प्रिफर करतात जेजुतांनी सोलोंचे संस्थे शिष्टांनी सोलोंचे जेजुतांनी सोलोंचे नावार्दीक तांतू शिकल्यार भुरग्यांक बरें काम मेळटा आणि ते मागीर लिडर जाता तशा प्रमाणान सकट हांव देवळा भितर गेलो हांव तांचे वट रावलो तांचे संगत रावून तांणी काडले ल्हानशी पुजा एक 5-10 मिनटां कर्ण ती पाटी येत आसतना तांचे पैकी थोड्या बायल मनशांनी म्हजे कडेन फादर थिंग कित्याक येवं ना तूं देखून हांवें म्हळ्यार थिंग कित्याक येवं ना म्हूण विचारल्यार म्हाका जाप म्हज्या लागीं ना हांव कित्याक आयिल्लो म्हूण तुमी विचारल्यार हांव सांगता म्हळें हां सर तुमी कित्याक आयल्यात आमचे वट हां हांवें म्हळें जेजून सांगलां म्हळें जेजून म्हाका सांगलां ताका जेजून जेजून सांगलां काली सांगलां म्हूण हांवें मागीर आमच्या वांजेलांतलो एक उल्लेख केलो ते लुकाच्या वांजेलांत आसतले नव्या अध्यायांत 50 ओळ तांतू दोज हू आर नॉट अगेन्स्ट फॉर अस कोण आमचे विरोध ना की ते आमच्या पक्षाचे म्हण सांगून जेजू कितें म्हणटा उल्लेख पुरतो सारको न्ही कोण अर्थविवरण दिल्यार पूण त्या घडये म्हाका ते मोतीक आयले हांवें सांगून सोडलें म्हाका बऱ्याक पडलें सांगून पय गी तशें म्हणलां गे जेजून कोण आमचे विरोध न्ही आमच्या पक्षाचे तुमी आमचे विरोध घे म्हण विचारले ना आमी कशे विरोध तुमकां आनी म्हणून वय तरी तुमच्या पक्षाचे आमचे एकाच पक्षाचे पूण या काले जावंक आता तूं म्हळें सगळें आमी एप्रिशिएट करूंक शिकाचें न्ही म्हळें उरली वाट पातया या ना पातया सगळी वाट म्हजे वट बसून ती बायल मनशां म्हजे कडेन फादर जेजून आनी कितें सकट सांगलां समट आणि सावाला बघा जाणो समर्थ आणि सावला कार्यक्रमाक तुमका स्वागत समट आणि सावला फाटल्या दिसांनी जायत्य विषयांचेर आम्ही संवाद चलयला आणि कंडी जावनी तो तुमका रुसला म्हणून पातयता आज आम्ही विंगडीस एका विषयाचेर संवाद चलयता आणि हातूंत भाग घेवंक आमच्या संगी मनादीक बाप मेल्विन पिंटो जेजुईत पदराब सान लुईस कॉलेजींत रेक्टर ते बेंदूर फिरगेजीचे आणि सांगतास तांणी रोमाक वचून थंयसर व्हॅटिकन रेडिओ हाचेरी जायतीं कार्यक्रमां मांडून हाडलेली आसात आणि थोड्या वर्सां आदी हांगासर मंगळुरांत रेतेर मंदिराचे निर्देशकी ते जावन आसले अशे वेगवेगळ्या जाग्यांनी तांणी सेवा दिल्या आणि प्रस्तुत फामाद आणि तशेंच नावार्दीक कॉलेज हाचे रेक्टर ते जावन आसात आज आमचे संगी ते आसात शिकपा विशयांत आणि आमच्या पातयेने विशयांत संबंद आणि तशेंच कशे आम्ही आमची वेवस्था ती भावार्था खातीर उपयोग करी येता ताणें तांच्या जिन्येंत जें कितें केल्लें आसा आणि प्रत्येक जावन रोमांत आसतना ताणें पडयल्ले संगती आसात थोडे त्या विशयांत आमी तांच्या लागीं उलयता तुमच्या समेस्तांच्या नांवान मानादीक बाप मेल्विन पिंटो हांकां हांव स्वागत करतां वेलकम फादर देव बरें करूं तुज्या सर तुमकां फादर अनिल आनी तुमच्या सर विक्षकांक हांव बरो दीस मागता थँक्यू समट आणि सावला तुम्ही रोमांत आसल्यात आणि थोडे फुटे असे म्हणतात बाबार तू होगड्याचे जाल्यार रोमाक वसजे असे म्हणून या कोणी एखाद्या 6-8 वर्सां रोमांत रावून पाटी येऊन मागीर ताजो भावार्थ आसा जाल्यार तो भावार्थ निजाके टेस्टेड फेथ म्हूण सांगल्यार तो हाका टेस्ट केल्लो भावार्थ अशें म्हणून म्हणटात हाच्या फाटल्यान कितें आटापून आसा पयल्या सुवातेर भावार्थ रोमाचेर जावन दी आनी कालाचेर दिग्गज मातेचेर हुंदून आसूं असो आमचो भावार्थ आमचो अनुभव कितें आंगे देवाचो तो अनुभव घेवन आमचो बावार्थ केदाळे गट उराजय क
कसलेय कोटे पाण पळेल्यारी आमकां तो दंडल न जमळ्ळें आमकां खंडीत आसा. पूण असलें उलोवणें रोमा गेल्यार बाबार्थ जाणटात म्हूण सांगून चिंतचें हें चिंताप म्हाका दिसता सूख चिंताप. कोटेपण म्हणलें तें सगळ्यांनी आसा. केवल वातिकानान जावन दी या भगवन जाग्यांनी ना म्हणलें चिंताप तें सूख. एक पटी पापा फ्रांसिसान एक उतार म्हणलें म्हाका उडासा घेता. देर आर मेनी गूड मॅन इन वॅटिकन, सम आर नॉट सो गूड. म्हळ्यार सबार बरे व्यक्ती आसात, थोडे तितले बरे न्हय आसलेय आसात. म्हूण म्हळ्यार एकच मतेच्या मुखेल्या पैकी थोडे तसले आसात म्हूण सांगून एक उक्त्यान ओपवन घेतलें आसा. हाका एक कारण आसा. थंयसर खोटेपण खोटेपणाक वाटकन दिवचे तसले माफिया म्हणटा आमी या पैशाच्या वहिवाटांत या वॅटिकन बँकाचे मनी लॉन्ड्रिंगाच्या विषयांत या पिडोफिलिया या सेक्स एब्यूज केसीस असले थोडे पर जाल्ले आसा. आनी असले अपवाद इगर्ज मातेचेर आयिल्ले आसात. हें पुरो पळयताना आनी तांतू आमच्या मुखेल्यांचो पात्र आसलो वय म्हूण दिसताना बेजार जाता. पूण आमी राजावी रितीन पळोवचें जाल्यार इगर्ज मातेंत चरित्रेंत कितलीं वर्सां 15व्या 16व्या शतमानांत आनी पुरा कसले कसले तरांचे पाप साहेब आसले तुमी जाणात फादर. आनी ते ती चरित्रां पळयताना आनी आयच्या दिसाक ती सरी करताना खंडीत जावन आतां इतलें बरेंपण जाता. आनी आमकां तें बरेंपण पळयना आमी काली ल्हानशें कलें खत आसा की कितें आयब आसा की तें आमकां दोळ्यांक दिसता. एक सुंदर एक कार्पेट आसा जाल्यार आमी तें कार्पेट पळोवन ओ इतली बरी आहा कार्पेट म्हूण म्हणच्या बदलाक तें खत खालें तें म्हूण सांगून म्हूण तें दिसचें आमकां पयलें. आनी तशें सबार जाणांक तें खत आनी मिडियाच्यांक तें मात्र खत तांणी उठोवन दाखयतात. आनी तशें चिंतून सकाळांनी चिंतचें तें मस्त खोटेपण आसा कोण ना इगज मातेन म्हूण इतलीं शतमानां हे मनशान केल्लो संस्थ न्हय वो 20 शतमानां 2 मिलेनियम इतलें जर तरी गरज माता वांचून उरल्या जाल्यार इतल्या बऱ्या रितीन ते चरित्रेन वयर सगळ्या जावन तरी उरल्या जाल्यार हांव तूं स्पिरीट सांताचो एक पात्र न्ही आसतना आनी कितें आसा. आनी तशें पळयताना आमचो बावार्थ घट जायचे विना तो हे न्ही काले दोंडोळ नजो. आनी ते म्हज्या मतीन ते कथीत जावन गेला. दुसरें आमी पाश्चात्य गांवा विशयान प्रत्येक जावन युरोपा विशयांत उलयत आसतना कित्याक म्हळ्यार आमकां आनी हेर थोड्या गांवांक बावार्थ आयिल्लो युरोपाच्या मिशनरी वरवीं. आतां आमी पळयत आसतना आनी आयकत आसतना इगर्जांनी आयताराचें जावं हेर दिसांनी चड संख्यान लोक हाका इगर्जेक येनात आनी आपूण क्रिस्तांव कातोलीक क्रिस्तांव म्हूण सांगतल्या मनशाचो संख्य चड आसना. पूण त्या गांवांनी क्रिस्ती माऊल्या मात्र आसचें ती आमकां पळोवंक मेळटात. तांची कामां सेवेची कामां आनी माना हक्कां अशें प्रपळीत आसना. हे असले एक बदलावण म्हूण सांगल्यार एका वेळार भावार्थांत बुडोवन आशिल्लो हो गांव आतां एक असले स्थितीक येत जे जाल्यार माऊल्या आसात पूण उक्त्यान भावार्थ पाळिनात असल्या एका स्थितीक येवंक कसलीं कारणां आसूंक पुरो. कारणां सबार आसूंक पुरो म्हळ्यार आमचे थंय ग्रेस्त कांय सडल्या मेटिरियलिस्टीक म्हूण म्हणटा हांव आमी. आमची आर्थीक परिस्थिती बरी जावन येताना आमकां देवाची गरज दिसना. आनी तशें एका रितीन सबार लोकांनी समर्थ सांडल्या म्हूण सांगून म्हूण येत ती मौल्यां तांच्या थंय उरल्यांत तांच्या समाजांत ती मौल बरी मौल्यां उरल्यांत एकामेकाक गौरव दिवचो जावन दी तें ह्या मानव हक्कां खातीर मानव हक्कांचो गौरव तो सर थंय तांचे थंय आसा. पूण समर्थीची म्हळ्यार देवासपणां तांचे थंय नात. पूण एक हांव सांगूंक शकता कितें म्हळ्यार आमकां थंयच्या शहरांनी इगर्जांनी लोक पळोवंक मेळना देवासपणाचो. पूण तें कितें शहराच्या भायर वेत आसतना थंयसर इगर्जांनी लोक आसा सबार लोक आसा. आनी म्हाका दिसता थंयसर कोण कितें समर्थ पाळता गे
ते बऱ्या रीतीन पाळतात. Okay. If they are faithful, they are really faithful. Yenai, ai taraga teriye ki onnu ek palta anga te sort polong melta. Oh. Indian. Okay. Palta ani burle kasenge lar onne te kapat pon. Okay. Tasle kapat pon te polong melna. Zar tara patya na au sankuto sana. Ah. Anga kasem lar patya na pune ai taraje mis kai kai suka sukon kai mortana devan isar lar ai tara misa gosa nai mhangon tyari tin gelle asa te bare ne lagana tai sar maka kale bare lagta mun sang lar lok ek ek zart pati etat bryan pati etat sakr deva sa ketat magna ketat misa ketat an tanchi jini ithya pari asa. Okay. Jini ithya pari asa voi misa gonche lok pune jala tya vishant urle vishleshan kari jai padta. तुम्ही व्हॅटिकन रेडिओन तो वावर केला साधारण कितलो टेंप आणि कसली कार्यक्रम तुम्ही व्हॅटिकन रेडिओन तो देऊन असल्यात मगर एक वावर करताना लोकांची प्रतिक्रिया ते संसाराच्या वेगवेगळ्या गावांतावून आणि युरोपाच्या लोकांतावून त्यांच्या भाषेने केलेल्या कार्यक्रमा कसली प्रतिक्रिया असली व्हॅटिकन रेडिओन तामी असताना Vatican संपर्क साधना म्हणियत तई सर व्हॅटिकन टीव्ही असली न्यूजपेपर सर आता ते सगळे एकच झाला द व्हॅटिकन कम्युनिकेशन्स म्हणून झाला पण त्यात नाव व्हॅटिकन रेडिओ असताना 5 वर्षांत तई सर आम्ही वावर केला व्हॅटिकन रेडिओ इंग्लिश सेक्शन फॉर एशिया आणि इंडियन लँग्वेजेस म्हणून इंडियन लँग्वेजेस म्हणजे तमिळ मल्याळम आणि हिंदी ओके या तीन लँग्वेजेसचे या तीन भाषांचे व्यक्ती कोण काम करण्यास लागी हर एका सेक्शनाक एक ते एक सोगजना प्रोग्राम करण्यास लागली आणि तीन कार्यक्रमांती रेडिओचेर प्रसार करत असताना ते कसले केले प्रसार केला सांगून मका त्याने रिपोर्ट देऊन कसलो ओके सडाव जाऊन पापसाहेबान त्या दिस उसारली उतरां कितले असात त्याने दिले भाषण त्याने तुमचे शर्माऊ ते आम्ही तर्जमो करून ताचे विश्लेषण हे काले संक्षिप्त रितीन ते लोकांक प्रेझेंट करचे असले आणि ते आम्ही प्रसार करचे असले त्याशिवाय आमच्या बोर्डाक संबंध झाले थोडे विषय आणि पण आम्ही लोकांक प्रसार करचे असले आम्ही ते 12 वर्षात अपडेट करणासताना ते जाऊंग प्रो रेडिओ सकाळी पाहुणच्या तिथलं जाऊ ना झाल्यारे अजूनही 40 बसांनी व्हॅटिकन रेडिओ प्रसार करते तसा सभार गावांनी हे प्रसार ऐकतात ओके आजकाल तामिळ हिंदी आणि मल्याळम प्रसार केले आमच्या वेबसाईटा मुखांतर लोक ते काल म्हणतात फॉलो करतात आणि तसेच झाल्यानं खंडित जाऊन तांतो बरो प्रतिक्रिया आमकां मेळ्ळा लोक मस्त रिडरशीप असा ते आमकां कळतात मस्त व्यूवर्स आमकां बरयतात आमची तुमची कार्यक्रमां बरी लागली आणि प्रम सांगून आणि त्या देखून आणखी मुंदर सुन वेता आता टी व्ही आणि हे मिश्रण कन घालत असताना तांकां दोळ्यांक दिसता पापसाहेबान कितें म्हणलें आणि आम्ही ते दुसऱ्या दुसऱ्या बसांनी कन दिले ते तांकां समजताना पापसाहेबाची पापसाहेबाचो संदेश कितें आसा की तो सगळ्यांक पावीत जाता ओके आणि मस्त बरी प्रतिक्रिया आमकां मेळटच आसा त्याच्या मुखांतर हांवें समजल्या प्रमाणे आतां हें व्हॅटिकन कम्युनिकेशन ह्या पयलें व्हॅटिकन रेडिओ ते जेजुतांनी सोलोन वरचें म्हूण दिसता म्हाका हे कित्या खातीर म्हळ्यार उरले सभार मेळ आसात पूण जेजुत कित्या खातीर या तांकां कित्या खातीर दिलां हें त्या दळा जेजवीत तिके मुखार आसले संपर्क साधनांनी पुरा जेजवीतांनी चड वावर केल्लो आसलो आणि वो रेडिओ सुरू केल्या वेळार मार्कोनी म्हणल्यान सुरू केला ताणें तो जेजवीतांक ते दिवन आणि त्या जाळा वातिकांत सभार जेजवीत काम करनासले आणि त्या देखून तांच्या साथाक दिवन तुमीच वसलोन वरिजे म्हणल्यार रेडिओत प्रमुख जावन आसलो वेता वेता न्यूज पेपर हेरा मेळाच्यांक दिलें टी व्ही हेरा मेळाच्यांक दिवन आतां ते परत फाटीकाण गेला आतां आमच्या हातांत ना रेडिओ सगळे संपर्क आमी आतां हेरांक उपसून दिला
herang mlar egojenis egoj mate party gan gela ante getla okay ani vatican communications pun kan dorla amche jajvi thode tantu vaur karna sata ata fada vodola me tumcha legule ta sarmule poile europant bavart juvala sulotani sagle sonsa prasar kelo ata kale munsala devas ponant te title nant mukar tode tumi sangle parmane ekdam bolvantat gatta sat ani general ritin pole ta sana apune krista mon dakvango sana sanganant asalo ek vela ila gata kale munsala re ata am chetene pole ta sana bharat anta sele krista hu ya yeshan ta sele krista hu zaiti urba sa mosta sa ti ami zar tar europa tulan keli dalar tancha pras anga sada sa temai oi ata o ek vela ila gi kale munlar urla ga munchani oson europa andoson bavart prasar korso ya jival korso ek vela ila gi munon vela ila matre ni te anga tauni te ing ve cha sat ye dolus europa ve che ya za ka sat pun ekare tin pulong gelar to bavart prasar korong nei te as lo jival dor cha khatir ve te ta sat sert zaun europa andam ke doli upon genant titla sulaba an upon genant त्या देखून ते तितल्या बरान आणि मुखार मस्त याजक थंय सर्वात आत्मुल्यान दिसोनी आमच्या चिंतपाक आयल्यार ते सुख चिंताप थोडे एक अनेक शतमानान जावंक पुरो कोणना पूण आयच्या मटार पळोवंक गेल्यार हांगा आमी करचे तसलो वावर सबार आसा आमी युरोपाक वचून बदलावण करच्या की आमच्याच भारतांत रावून आमच्याच लोकांची सेवा केल्यार जायते करचे तसले आसा आमी युरोपा विशेष चिंता करची गरज पडाशी ना ओके किन सरी मिस हाव आरंभ करता सना तंतु एक वंटो केदाळाई शिक्षण असतलो म्हणजे शिकपा क्षेत्र असो एक वंट असतलो आणि ये शिकपा क्षेत्र सुवार्त प्रसाराचे एक वंटो जाऊन असतलो आणि हंतु केदाळाई जेजुईत एक केदाळे मुखार असतले फ्रंटलाईन मिशनरीज आणि इस्काला स्थापन करची ते नवार्दिक इस्काला स्थापन करची आणि असं करत असताना आम्ही आता सांगल्याप्रमाणे हो एक भाग जाऊन असलो की केदाळाई आणि आता या जागी काय म्हणून सांगल्यावर शिक्षण संस्थे एक प्रोफेशनल व्यवस्थित रीतीन सोलवरचे संस्थेगी या तंतू सुवार्त प्रसार करसो अंशाई असलो गी आणि आता या जागी म्हणून विचारचं सुवार्त प्रसार म्हणताना आम्ही किती अर्थ कणकाणी येतो म्हणले आमचं गरजेचे सुवार्त प्रसार म्हणल्यार बायबलाचं बूक काणयोन ते कोणाक शर्माव देऊन उदक गोतून बावतीसम दिल्यार ते सुवार्त प्रसार म्हणून केवल ते न्ही तो एक वांटो सुवार्त प्रसार करताना बरी कबार लोकांक देवा जेजूची बरी कबार आम्ही हेरांक वांटून देताना ते आम्ही सकड काय म्हणलं साधना मुखांतर आम्ही ते करीचे पडटा शिक्षणाचे साधन ही एक तांतले आणि त्या देखून हे जेजुतांनी आम्ही आमचो वावर सुरू केल्या वेळार आमचे स्थापन जाल्ल्या तोळतावन जेजुईट कॉलेजीस सोलून आयल्यात इनास लोयलाच्या तेंपारच तो जिवंत असतानाच आम्ही शिक्षण संस्थे स्थापन केल्ले आसात गोयांत सेंट पॉल्स कॉलेज म्हणून सुरू झाली पहिली 16व्या शतमानांत आमची हांगाची क्रमेण ती बंद पडली जाल्यार आम्ही खंडीत जावन वो वावर मस्त शतमानात हांव करन आसा हे शिक्षण संस्थांचो आनी हाच्या मुखांतर आमी सबार लोकांक देवा थंय वडलां म्हणलें आमकां पातयेनी आसा जावंक पुरो आमच्या आमचो उद्देश आतां क्रिस्तांव करचो न्ही सगळ्यांकी तशें करचो उद्देश आसलो जाल्यार आमी 150 वर्सां हांगा आसा आतां 140 आनी 2 वर्सां आमी मंगळुरांत सान लुईस कॉलेज चलोवन आसा कितले जाणांक क्रिस्तांव केलां तुवें म्हूण कोणें विचारल्यार आमकां कोणी मेळाशें नात ह्या बोटांचेर मेजी येत आसले व्यक्ती आसूंक पुरो हांव ना म्हणना पूण तो आमचो उद्देश न्ही आसलो ह्या लोकांक लोकांच्या उदरगते खातीर क्रिस्तांव समर्थीच्या उदरगते खातीर तांणी मुखार येजे म्हणल्या खातीर तांणी तांचो बावार्थ ओपून घेजे जाल्यार तांणी एका
बावार्थ अर्थ कन खण ये जाय जाल्यार तांकां शिकपाची गरज आसा. आनी त्या देखून ये शिकप आमी दिवन आसा, शिक्षण संस्थे चलोवन आसा आनी हाका एक वर्तो अर्थ आसा म्हूण सांगून आमी समजता. हांवें विचारल्या की एक ल्हानशें पाठ तळ आसा तेका लागीन म्हूण सांगल्यार आतां जेजुवितांचे शिक्षण संस्थे एकदम नांवाडदीक आनी ग्रेस्त ताज्या मागीर पॉलिटिशन्स राजकारणी ते पुरो प्रिफर करतात जेजुवितांनी चलोवचे संस्थे सिस्टरांनी चलोवचे जेजुवितांनी चलोवचे नांवाडदीक तांतू शिकल्यार भुरग्यांक बरें काम मेळटा आनी ते मागीर लिडर जाता तशें प्रमाणान. तशें त्या अर्थान पळयता आसतना तांचे मेरीट आनी ताज्या मागीर कोण प्रभाव असलें पुरो थोडे पोवटी आसता तांचे आनी असल्या वेळार कोण सकयल स्तराचीं आसतात म्हळ्यार दुबळी मागीर उणे पर्संटेज आशिल्लीं तांकां थंयसर येवंक आनी ताज्या मागीर शिकोवंक आनी परत कश्ट ह्या दोना मदें कशें तुमी बॅलंस करतात? एक काळें म्हणसर जाल्यार ग्रेस्तांची भुरगीं येतात वस्तू हे काळें म्हणसर जाल्यार पयशे दिवं येता ह्या प्रभाव अशें येता आनी एक मार्क बरें आसात आनी एक काळें म्हणसर जाल्यार तितले बरे मार्क ना ते पुढे क्रिस्तांवची भुरगीं आनी सांगात आसा काळें म्हण सांगल्यार तांच्या लागीं तितलो पयसो आसा ना आनी अशें जाल्यार संदर्भाचे तुमी ते कशें हुंदोवन या बॅलंस करून वेतात मुखार? पयले सुवातेर आमचेर प्रायोरिटी ग्रुप्स म्हूण आसात विशेश करून आजकाल क्रिस्तांवांचे ग्रुप्स क्रिस्तांवांक दलितांक विशेश करून तांकां आमी घेता फाटी मुखार पळयनासतना तांचे मार्क्स उणे आसल्यार अंक तांकां मेळ्ळे उणे आसा जाल्यार आमी तांकां घेता पूण तांणी सारल्या कोर्साक न्ही 40 मार्क मेळोन म्हाका सायन्स शिकायचें ताका शिकचें शाती ना जाल्यार ते शिकयचें म्हळ्यार ते अर्थ आसना ताका. पूण सडाव जावन आमी तांकां एक मार्गदर्शन दिवन खंयचे खंयचो कोर्स काणी येला तुका बरें म्हूण सांगून तांकां तें मार्गदर्शन दिवन आमी तांकां काणी येता. वय ग्रेस्त आमच्या कॉलेजीक आमच्या शिकप संस्थेक येतात तांकां आमी नाका म्हणूंक जायना तेय जाय आमकां आमकां सगळें जाय. एकादो वेळार पॉलिटिशनाचे भुरगे आमच्या शिक्षण संस्थांनी शिकनातले जाल्यार मुखार पॉलिटिक्सांतल्यांनी आमच्या आमच्या पक्षान कितेंय तांणी निर्धार घेवचो जाल्यार आमचो आमचे चिंता तांकांय कळीत आसा जाय आमची मावल्यां तांकांय आमी तिळशी जाय तो संबंद आसल्या वेळार मात्र समाजान आमकांय मुखार सावन वचूंक साध्य जाता. केवल आमकां एक इन्फ्लुयन्स आसता त्या वरवीं म्हूण सांगून चिंतचें परत एक सूख चिंता म्हूण चिंता सबार तरांचे भुरगे आमच्या ते आसात. आतांच आमच्या एलॉयशियस कॉलेजींत उण्यार 250 वयर नॉर्थ कर्नाटकाचे भुरगे आहात आनी तांकां आमी थंय थांब त्या हळ्ळ्यांत थांबून आपोवन हाडून हांगा तांकां हुशार आसल्यार तांकां हांगा शिकप दिवन तांकां बरे वाटेक घालता तशेंच आमच्या DSCCची तुबळी भुरगीं सबार जाणांक आमी उण्याक खंयचे कन्सेशन्स दिवन गी ते आमी तांकां शिकयता त्या विशयान सगळ्यांनी आमी सांगून वसना पूण आमी दिल्लें कोणाकच कळा जाय म्हणून आमकां मतींत ना. म्हाका कळीत आसा कितलें दिता सांगू म्हळ्यार हांवच तांकां तशें कुमो करून मुखार सरता आनी तशें आसता सबार तरांचे भुरग्यांनी तांणी सांगात आसून शिका जाय ग्रेस्त दुबळो म्हणलें कसलेंच हें काल म्हणटा तें तारतम्या तें तांकां तांचे थंय दिसून येवन असो आनी सांगता शिकताना तांणी सांगता घालून ग्रुप्स आनी सांगता आसतना ते पंगड करून शिकताना आनी परा तांकां तो अनुभव घा आपले हांव ग्रेस्त देखून हांव विशेश न्ही हांव दुबळो देखून हांव कोणाक उणें न्ही म्हजे म्हजे मार्क्स आसात हांव बरें करून शिकलां म्हणलें तांकां तो अनुभव तांकां मेळ जाय आनी ती मौल्यां आमी त्या भुरग्यांक शिकोवन दिता हांव थंय. ओके एक कारण हेरांनी जेजुवितांच्या शिक्षण संस्था थंय येवंक आकर्शीत जावंक घाल म्हणल्यार स्टँडर्ड आसता बरें आनी त्या रिजल्ट बरें आसता देखून तांकांय तय हेजे म्हणलें एक आशा आनी वडणी आसता. सांगात आसा तुमी असल्या वर्गाच्या की काण येतात तुमी तेदळा रिजल्टाचे कांय मट ते शेकडावारो उणे येत जाल्यार कांय तुमच्या संस्थ्याक इल्लेशी इमेज भायर लोकां मदें कांय देवत म्हणली कांय भिरांत आनी आसता की तुमकां? एका वेळार आसली हांव ना म्हणना आमी
केवल बरे अंक मेडल मेरिट मुनन मुना तामी मेरिट आलांग मात्र कानिया ता उर लांग नाम ते बरे जिंदाब नहीं नाम चते आई लाते आता मेरिट उने आसलारी सकले वर्ग चांक हन आमी बरे दंगा शिकाब देनु तंका त्या वेला उनसला मट्टा हटचे ते पंत हवन आमी गेजई पडता ओके आणि ते घेतला आमी आम्ही त्या देखून ते बेई ना आता आमकां वय इमेज डाऊन जाता म्हणलें बेना कित्याक बार जण विद्यार्थी बऱ्यांकन शिकतात आमच्या कॉलेजीचें नाव सगळ्यांनी पावता पूण वय थोडे फटी थंय हांगा तिके उणें फलितांश येवंक पुरो ते कित्याक लागून उणें फलितांश आयिल्लें म्हणून तें विश्लेशण करून त्या अध्यापकांक त्या शिक्षकांक आमी आनीकी ट्रेनींग दिवन आमी मुखार हाडूंक प्रयत्न करता स्टुडंट्सांक हे न्हय की मेरीट आल्यांक मात्र काणी येवन ते बरे करून तांकां फलितांश आयले जाल्यार ते तांचे वरवीं भुरग्यां वरवीं आमचे वरवीं न्हय त्या देखून आमी आतां सर्व वर्गाच्या भुरग्यांक आमी घेता हांव सांगता घेता ओके तुमी वडोलो इसारता सर म्हळें काले म्हणटा जाल्यार सुवार्थ प्रसार करचें म्हळ्यार काले बायबल काणी येवन मात्र बगर मौल्यां दिवची वेगवेगळी साधना मुखांतर क्रिस्ताक परगट करचें अशें म्हणून आतां आमी पळयल्यार आमच्या गांवांत हेने भोंवतणी सदांवशे व्हडल्या हुद्द्यार आसचे परगावाक गेल्ले आनी ते मागीर राजकीयांत आसचे सकाळी सड जावन हांव चिंत्ता तांणी शिकप जोडले सांत लुईस कॉलेजीन 2008 एक आमच्या इगर्जचेर धाड आनी प्र गेल्ले वेळार असले मनीस म्हळ्यार कोण परत शिकिल्ले आनी तांकां कळीत आसले काले शिकयता हांव आनी काले शिकयला म्हणून पूण ताणें खंय उक्त्यान येवन अशें केल्ली एक सूख क्रिस्तांव समाजाचेर म्हणलें आमकां असल्या मनशां तावन एक कांय पळोवंक येवना पळोवंक मेळोना तांकां तांचे तावन ह्या विशयान तुमी कितें म्हणटा तांकां हें शिक्षण दिता आसतना तांकां ही मौल्यां मेळ्ळ्यान की एखादो मेळ्ळें जाल्यार तांणी सांगचें आसलें आमी हांगासर शिकल्ल्या इतले वर्सां आमकां कांय तें कांय पळोवंक मेळोना अशें म्हणून तें कांय दिसून येवना हें आमकां बगलां बगलां कित्याक म्हळ्यार सबारांनी उलोवंक तांकां साद्य आसलें जाल्यार ते आमच्या पक्षेन उलोवनात या आमी कितें सायलंट मेजॉरिटी म्हणटा आमी उलोवन म्हाका कालें जावचें आसा म्हूण सांगून हांव त्या संस्थान शिकलां ते क्रिस्तांवचे तशें न्हय या तांच्या पक्षान आमी उलयजय म्हूण सांगून ते तोंडसून उलयलें ना आमकां चरित्रें दितलेंच पळोवंक मेळटा सगळ्यांनी हांवें चरित्र म्हणचें म्हणून न्हय पूण असल्यांक आमी इतलें मौल्यां शिकोवन दिवन आज आमच्या सांगता तें रावूं नात न्हय म्हणलें ती बेजाराय आमकां आसा त्या देखून आमी पयस येदोळी आमी आमकां तांकां कोणाकच पयस करून काणयें हांव आनीक प्रयत्न करता हांव सोडून या आमी उक्त्यान कशें उलयत स्वता खातीर कशें झगडयेत म्हणलें आमी आजुनूय तांकां फायट फॉर जस्टीस म्हूण सांगून येदोळी तांकां शिकोवनूच आसा एक न्हय एक दीस सत कळीत जातलें तांकांय कळटलें म्हूण सांगून आमकां भोगता आमचो विरोध ना तरी ते आतां आमच्या कॉलेजींनी आमच्या शिक्षण संस्थांनी शिकिल्ले व्यक्ती आमचे विरोध न्हय तरी ते आमच्या खबरेक येनात आतां हांगासर मंगळुरांत सांत लुईस कॉलेजीन फाटल्या इतल्या वर्सांनी लोकांक मस्त शिक्षण क्षेत्रांत ताणें परत इतलें बरेंपण केलां आनी सांत लुईस कॉलेज म्हणटा आसतना सगळ्यांक एक रितीचो अभिमान आसा आनी ताज्या उपरांत गौरवान पळयता ते सगळ्यांनी सांगतात आनी थंयसर असो रस्तो तो सांत लुईस कॉलेजीचो रस्तो म्हणून तूं एक मतींत आसलें एकच पावटी कोण आयले मोदें आनी एका व्यक्तीचें नांव आडलें ताका ताजें कॉन्ट्रिब्युशन पळयल्यार म्हळ्यार एक ताजे समाजाच्या उदरगते खातीर आनी अभिवृद्धी खातीर तुलन केल्यार सांत लुईस कॉलेजीक तें किंचीत न्ही कांय व्हडलें कांय एक केलां जावं पुरो न्ही म्हणचें न्ही पूण आमी एक केलां आनी तसलें एक जाता आसतना आमचे फुडारी निर्धार काण घेतले आनी ताज्या उपरांत हेर सबार जण आनी प्रमस्त शिकिल्ले ताणें कांय एक येवन मुखार येवन उसारलेले आनी ना आमकां एक इतलें बरें केल्लें संस्थेचें नांव आसा जें म्हूण सांगलें खंय ताणी
आमका उक्त्यान काय पडोना एक इसिन दोका ते एक दोका ते कनी संगले आसा संगले आसा खंडित आसा वय आणि आमचे ओल्ड स्टुडंट्स अलुमनाई म्हणता आम्ही ते आमचे संगत आसले खंडित आसले थोड्याने उक्त्यान त्या विषयात उलेला ओके उलेला कोण त्या जो कोण व्यक्ती चेर ते रस्तो तो त्याचे नाव दिले की तोही आमच्या शिक्षण संस्थेत शिकलो म्हणजे पण ते जीवत असेला म्हणता आलो कोण नाही मुझे बदला गया संस्थेचे नाव असे म्हणून खंडित तो बरो मनीस तो वय वय तो पण विशेष काल म्हणल्यार ते राजकीय राजकीय वरवीं तशें जाल्लें तें ताचे निमती पॉलिटिकल इगोज पुरा ते शिरकाल्ल्यान त्या वरवीं ते तशें जावंक कारण जालें आमी मागीर ताचे विशांत विशय प्रतुलन करून आमकां बगलें की त्या रस्त्या खातीर आमी काय लाग जाय गरजे त्या रस्त्या खातीर कित्याक आमी पयसो पिटो करी जाय आमकां नांव नांव मेळ्ळां जें सांगून आमी झगडचें नाका नांव जाय जाल्यार तें दिवन दित आमी आमचें काम करून मुंदर सून या ते पयशे कितें कोर्ट केस कोर्ट केसीचेर आनी पुरा घालचे आसात की ते भुरग्याचें शिकपाकच घालया ते आमकां देवाचें बेसांव ताचेर आसतलें न्ही आमकां एक नांव जोडून घालें जावचें तसलें कांयच ना तातूंत म्हणलें ते आमच्या मतीक गेलें आनी हांवें केसी पुरो विड्रॉ करूंक सांगलें केस घालची नाका कसलेंच नाका म्हूण सांगून करून दीत कितें तें करून दीत कितलेंय राजकीय केल्यारय आमच्या कॉलेजीचें नांव तें देवान दिल्लें आनी देव तें सांबाळून दवरता आमकां आमी ताचे खातीर झगडचे म्हूण सांगून ना जावचें कांय ना मेळचें कांय ना देखून हांव थोडे पटे अशें उत्तर भारतांत गेल्ले वेळार तांची इस्कॉलांनी पुरा भेट दिल्ली आसा एक 2,000-3,000 भुरगीं आसतात आनी क्रिस्तांवांचो संख्यो कॅथोलिकांचो संख्यो पळयल्यार मस्त उणो आसता शेकडवार पर्संटेज पूण सकाळींचे तांच्या इस्कॉलांनी असेंब्ली करता आसतना सकळ टिचर मास्टरां पुरो आसतात लायनीर रावून आनी मायकाचेर भुरगीं बायबल वाचतात आमच्या क्रिस्तांव संस्थांनी पुरा बरं बोल्ड सांगता सगळें आनी हांवें अशें आयकलां काले म्हूण सांगल्यार नाताल फेस्ता संदर्भार गर्दाने गोटे आनी परत करचे येत टिचर मास्टरांनी आनी त्या भायर भुरग्यांनी मेळून म्हणून पूण हांगासर आमचो संख्यो सादारण एक सायजेबल एक बरो संख्यो आसा आमचो ह्या कार्यावळी प्रदेशान पूण एक जेजू क्रिस्ताचें नांव जावं असेंब्लींत ह्या इस्कॉलांत उसारूंक आमकां तितलें एक धैर नातिल्लें बरी भक्तां हांगासर त्या गांवाक तुलान करताना थंय पर्संटेज बारी ल्हान आसा पूण जाल्यार अशें चलता हांगा जायतो आसा लोक पूण जाल्यार एका रितीची काउजेणी भिरांतांनी पुरो आसा कित्या खातीर जावं पुरो फुल्ल हांव तुमी सांगचें ओप्पा ना कित्याक म्हळ्यार आतां उत्तर भारतांत मस्त कश्टाचे दीस आयल्यात उत्तरखंड जावं दी उत्तर प्रदेश जावं दी मध्य प्रदेश असल्या राज्यांनी तितल्या सुलभान आतां क्रिस्तांव विशांत तांच्या असेंब्लीचेर सकाळींच्या सभेचेर तांकां उलोवंक अवकाश ना ते अवकाश एका तेंपार आशिल्ले उक्त्यान करतले कांय तांचो तोंदरे येनातले पूण तशें पळोवंक गेल्यार हांगासर ना म्हणूनय न्ही आसा पूण आमी सर धर्माच्यांक एक अवकाश करून दिता सर धर्माच्यांक आमचें बायबल मात न्हय कुरान भगवत गीता कितें वाचून सगळें वाचून दीत सगळें तें कितें बरेंपण आसा की तें पळयल्ल्या वरवीं मात्र आमकांय आमच्या भुरग्यांक शिकोवंक आमकां मेळटा हांव ल्हान एक दृश्टांत दिवंक आशिता ह्या विशयांत म्हळ्यार थोड्या वर्सां आदीं हांव बँगलोर प्रिंसिपल जावन काम करता आसतना आमच्या इस्कॉलाचे पेरंट टिचर्स असोसिएशन शिक्षक रक्षक संघा ते तांचे पेरंट्सांचे एक पिकनीक दवरले थोडी टिचर थोडी पेरंट्स ही सगळ्या संगत आयिल्ली आनी आमी पिकनिकाक म्हूण सद्दां आनी एक फोन आसतना आमी पिकनिकाक गेल्ले हांव पिकनिकाक येताना आमकां तिका वाट सुकोवन खंयी पावा जाल्ले एका खंयच्या देवळा कडेन येवन पावले हांव ते पुरातन कालाचें देवूळ जाल्लें 12th century 100 शतमानाचें म्हूण सांगून जालें देखून थंयसर आहले हिंदू आमची भाव भयणी ती म्हणाली फादर हे एक पळयजे आमकां हे अवकाश मेळचो अप्रूप हांगा मेळचें आमी सगळे देव या म्हूण हांवें म्हळें आतां वेळ जाला
उरली क्रिस्तावांची आली थोडी मापलांची आली ती थानी पर ना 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 आमका वेळ जाता फादर ना कहते हैं टेम्पलाक वचना काम थोडी क्रिस्तावांची फादर तुम्ही वचना काम कडेक हांवें सांगले ना इल्लो वेळ आसा वचून द्या तितलें कांय पयस ना सोलोंग सांगून आमी सकट गेल्या सकट हांव इंदिवला भितर गेलो आमी तांचे वट रावलो तांचे सगत रावून तांणी काडले ल्हानशी पुजा एक 5-10 मिनटां कर्न ती पाटी येता आसतना तांचे पैकी थोड्या बायल मनशांनी म्हजे कडेन फादर थिंग कित्याक येवं ना तूं देखून हांवें म्हळ्यार थिंग कित्याक येवं ना तूं विचारल्यार म्हाका जाप म्हज्या लागीं ना हांव कित्याक आयिल्लो म्हूण तुमी विचारलें हांव सांगता म्हळें हां सर तुमी कित्याक आयल्यात आमचे वट हां हांवें म्हळें जेजून सांगलां म्हळें जेजून म्हाका सांगलां ताका जेजून जेजून सांगलां काले सांगलां म्हूण हांवें मागीर आमच्या वांजेलांचो एक उल्लेख केलो ते लुकाच्या वांजेलांत आसतले 9 अध्यायांत 50 ओळ तातूंत दोज हू आर नॉट अगेन्स्ट फॉर अस कोण आमचे विरोध ना कितें आमच्या पक्षाचे म्हण सांगून जेजू कितें म्हणटा उल्लेख पुरतो सारको न्हय कोण अर्थविवरण दिल्यार पूण त्या घडये म्हाका ते मोतीक आयले हांवें सांगून सोडलें म्हाका बऱ्याक पडलें सांगूंक पय गी तशें म्हणलां गे जेजून कोण आमचे विरोध न्हय आमच्या पक्षाचे तुमी आमचे विरोध घे म्हण विचारले ना आमी कशे विरोध तुमकां आनी म्हणून हांव तरी तुमच्या पक्षाचे आमचे एकाच पक्षाचे पूण या काले जावंक तातूंत म्हळें सगळें आमी एप्रिशिएट करूंक शिकाचे न्ही म्हळें उरली वाट पातया या ना पातया सगळी वाट म्हजे वट बसून ती बायल मनशां म्हजे कडेन फादर जेजून आनी कितें सकट सांगलां पळय तांचें मोन उक्तें जालें जाल्यार जेजू विशयांत आयकूंक हें हांवें म्हजे उक्तें मनोभाव दाखयल्ल्या वरवीं ती उक्तें इसारोंक तांणी सुरू केलें कित्याक जाल्यार आमी आमचें हें क्रिस्तांवांचें म्हूण सांगून वणत बांदतां गे त्या जाल्यार ती वय तूं तुजी वणत बांद तूं भितर बस आमी आमची वणत बांदता आमी भितर बसता आमी आमची समाज लगाड काडल्या म्हूण येता म्हाका आमी कित्याक जाल्यार सांखे बांदता गे वी बिल्ड ब्रिजीस हेरांत थंय बरेंपण आसा हिंदू भावांत थंय तांच्या काले पवित्र ग्रंथांनी कितें आसा बरेंपण आसा म्हूण सांगून समजून तेय अर्थकन काणी येवंक समजल्या वेळार आमचोय ग्रंथ आमी अर्थकन काणी येता तांचोय ग्रंथ आमी अर्थकन काणी येता त्या जाला ह्या समाजान ते एक सामरस्या म्हूण सांगून वाडोवंक साध्य आसा आमच्या इस्कलांनी तशें एक वाडोवंक साध्य आसा आनी आमच्या देशांत तसल्या सामरस्याची गरज आसा आमी कितले आमचें मात्र बरें म्हूण म्हूण चिंता गी हेरांचे पुरा वायट पाड म्हूण चिंता गी आमी देवाची सुवार्थ प्रसार करिना त्या मुखांत करिना कित्याक कोणी आमकां आयकूंक तयार नात कित्याक जाल्यार आमी तांचे आयकूंक तयार म्हाका इल्लें सांग जेजू विशांत म्हूण सांगून तांकांय ते आयकूंक तयार आसात कित्याक तांचे आमी केलें म्हणटात एप्रिशिएट केलां हांव कितें जाल्यार तांचे बरें आसलें पळोवंक शकता गे ते जाल्यार म्हजे ते कितें बरें आसा ते स्विकार करूंक साध्य आसा ते आमचे थंय इल्ले वाडोवन येजे म्हूण सांगून म्हाका भोगता ह्या सन्निवेशांत विशेश करून आमचे शिक्षण संस्थे आनी जावं पर थोडे हेर संस्थेय थोडे फावटी लोकांक कांय तोपतात गी या कांय आमचे संस्थे कांय एका रितीन दरबार प्रदर्शन करचे कांय संस्थे म्हणले बरी कांय थोड्या लोकांक भोगतात म्हणले बरी दिसता थोडे फावटी त्या विशयांत घालें म्हणटा तुमी आमी एक शिकप दित आसतना आमचेंच कशें पयलें कशें आसलें तशेंच या म्हूण सांगून जाल्यार समापड अशें ना आमी संस्थाची अभिवृद्धी पळयतना आमी ते तेका आकर्शीत करी जाय शिकपाक गरज आसल्यो संगती आमी थंय अभिवृद्धी करी जायस चिंतिया लॅबॉरेटरी या लायब्ररी या तातूंत जाले कंप्युटर्स आनी कितें आजकाल कितें शिकपाक गरज आसा की ते सकट हाण घालतना हे दरबार दाखयतात म्हळ्यार तेंय कश्ट पूण ते करिनासतना रावल्यार आमी पाटी उरल्या बरी जाता उरले संस्थे सभार मुखार वतात आजकालचे सन्निवेश बदलाल्यात पयल्यांच्या बरी न्हय बूक दवरून पाठकान हे केल्ल्या बरी न्हय इंटरॅक्टीव्ह सेशन्स जायचे पडतात क्लासींनी क्लासरुमां इम्प्रूव जायचे पडतात ऑडियो विज्युअल थंय उपयोग उपयोगाचे पडतात आनी तशें केल्ल्या वेळार आमी
इल्लो तांतु ही पैसो अमे बिजनेस अच्छे टर्म्स यूज करी जाए लर इन्वेस्ट के लबरी ओके वी हैव टू इन्वेस्ट ते तितले अमे के लबलार आम का ते पार्टी मेल्टा आ ते दला शिक्षण अच्छे मॉल तिके वहीर जाता कि वही फीस तिके सर तिक गेज़ाई पड़ता था फीस सर तिक गेता स्थाना आम चांक मगेर ये जो फीस सर्ट जाले मु बगता तांतु आमी तिके ग्रेस ताल लागड़े तिके सर तिक कानी होनु दुबलांग से कौन चाह सब रॉब पीटर टू पे पॉल मुंटा तेसे तिके ग्रेस ताल लागड़े सर्ट फीस कानी होनु आमी दुबले बुर्ग्यांक तिके अनिकी फीस उन्हें करन संगा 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 तक घल न आमी शिकाब दे उच्च जस्ता तसे करता ना आमी क्वालिटी मेंटेन करी जाए मुकारसन वो सजे इस दर बारचे जागे मुन दिस्ता जल दिस ओन देते हम देव हम कर रहे हम कम गुत्ता आमी कितने करता हूँ उन सामने अन्य आमी असले मैटांग गेतस्ता ना ये बुढ़ा सा सुन दी कि आमी सबार पटी मुस्तुबरी मागने करन ते देवान नाम का ते आमकां असले मॅट काडूंक आपयता की म्हण आपोवणें लाबता की म्हण चिंतोन त्या परी आमी करता विशेश करून आमच्या जेजुता जेजुतांनी सांगता मेळून आमी कम्युनिटी डिसर्नमेंट म्हणटा ओके तें कर्ण विवेचन कर्ण देव आमकां असल्या मॅटाक आपयता की म्हण सांगून चिंतोन त्या परी करता कोणाक एकल्याक मोन जावन आतां हें करया तितलें कंप्युटर रान घालया म्हण सांगून त्या तसल्याक आमी वसना ओके सो चिंतोन केल्लें जावन आसा तें जनरली तेन सांगचें जाल्यार जावं प्रशिक्षण संस्थे या समाज सेवा संस्थे आमचे आस्पत्रे हाच्या मुखांतर कशें आमी क्रिस्ताक परगट येता खंय साध्य आसा कशें करी येता तुमच्या अनुभवा प्रमाणे म्हाका दिसता आमचे मनोभाव आनी आमचो सभेचो मनोभाव आसा पळय लोक तें सड पळयता ओके न्हय आमी दिवची सेवा पूण आमी खंयच्या मनोभावान ती सेवा दिता म्हणलें आमी सबार पटी आमच्या जेजुता येजका सांगता वांटून घेताना आमी म्हणचे आ लायफ इज ऑल्सो ए विटनेस आमची जिणी ती एक साक्ष जावन आसा आमचे कडेन सबार दरबार आसूंक बरो व्हडलें आसूंक बरो पूण आमची कालती जिणी कितें आसा गी ती पळयतात इतली वर्सां आमचे कॉलेजीचे आमचे पाद्राबाचे घर तशेंच उरलां तांतू कांय दरबार येवं ना कांय ना देखून आमी म्हणचे आमची ती सादी जिणी आमी मुंदरसून या आनी तें जावंक पावता लोकांक क्रिस्ता थंय वटचें साधन ओके आनी त्या देखून आमी हें काम तशें करून मुंदरसून येता आनी त्या सेवे वरवीं लोक अर्थकणकांनी येता लोक खंडीत देवा थंय येता म्हणलें म्हज्या पात्यांनी जावन आसा हें अकरेचे सवाल तुमच्या लागीं सारचे आनी तुमच्याच विशयात तुम्ही थोड्या वर्सां आदी ह्या जाग जावंक एक चिंतप आटयले मुखार सरल्यात तरबेती जोडली ह्या जाग जाल्यात तो वळ कितें तुमच्या मतींत आशिल्लें तें तुमकां जियोंक मेळ्ळां गी म्हळ्यार आतां सडाव जावन जेजुतांनी वावर करचो संस्थांनी आनी ताज्या मागीर असले हुद्द्यांनी आसता तुमी पास्टरल वर्क गोवळीक वावर उणो आसता तशें म्हणटा आसतना तुमकां ती गोवळीक वावराची तृप्ती तुमकां मेळ्ळ्या की आनी ह्या जाग जाल्लो संतोश तुमकां भोगूंक मेळ्ळा की वैयक्तीक सवाल वही ही तृप्ती खंडीत म्हाका आसा हांव याजक जावंक भायर सरल्या वेळार म्हाका काल्याक भायर सरून गेला म्हणून कळीत नासलें ती व्हडली काणी हांव आतां सांगूंक वचना पूण कितें जालां म्हाका देवा पुणें आसा म्हण सांगून म्हाका भोगलें गी देवान म्हाका आपयला म्हूण तस म्हाका पयल्लें म्हाका भोगलें कितें म्हळ्यार लुकाच्या सोत्या तें पळय तें हांव जेजून जेजू सांगता ताचें मिसांव कितें म्हण जेजू सांगता दुर्बळांक बरें करूंक पिडेस्तांक गूण करूंक तें म्हज्या मतींत म्हाका भोगल्लें जावन आसा इवन शिकप नातल्यांक शिकप दिवंक तसली सेवा दिवंक आहा पळय देवान म्हाका आपयला म्हण आनी ती सेवा दिवंक म्हाका साध्य जाला हांवें तें सर साधन केलां त्या ताका आनी तसो म्हजो गवळीक वावर म्हण हांवें समजून घेतला गवळीक वावर म्हळ्यार केवल सक्रमेंत दिवचें आनी मीस सांगचें मात्र न्हय कुमसाऱ्याक खंयचें खंडीत जावन मीस आमी सदांच सांगता
विविध पंगडा चांग मी संगता हूँ विद्यार्थी जाऊँ परो या सब बार कड़े मी सा संगूं गेल्ला कड़े या कुम सराय कों की आमका मस्त बड़ी अवकाश मेळता भोव अपूर्व असो मुझो वैयक्तिक रितीन सांगचे जाल्यार सड्ड म्हाका आनंद बक्षो ते खूब सराय कों बिकॉज आई आई फील हंबल्ड देवान म्हाका ह्या लोकांची पात आयकोनच्या ह्या कामाक म्हाका देवान विंचला न्हय म्हूण सांगून भोव ल्हान म्हाका भोगता ल्हानपण म्हाका भोगता आनी तरी देवाची कृपा ती विशेश त्या मुखान तर मात न्ही आसता म्हाका ह्या मिसावांत ह्या शिक्षणाच्या ह्या मिसावांत देवानीचोन ह्या सबार तराची सेवेंत हांव आसलो म्हाका खंडीत जावन ती तृप्ती भोगल्या विशेश रितीन म्हाका ती भोगता आनी म्हज्या बाबा जेजुतांक तशीच भोगता म्हणलें म्हाका पातयेनी आसा ओके म्हाका चारो फादर मेल्विन पिंटो सान लुईस कॉलेजीचो रेक्टर आमकां सान लुईस कॉलेज म्हणटा आसतना कळटा कितलो वावर थंयसर आसा म्हणून आनी ताज्या इड्यांत हांगासर आमकां ते ओपवले आनी तांणी रोमांत वॅटिकन रेडियो हांतू दिल्लो वावर ताजे विशयांत आनी तशेंच शिक्षण संस्था मुखांतर जावंसो वावर कशें आमी लोकांक पावयता क्रिस्ता कसो दिव्यता म्हणल्या विशयांत भोव अपुर्बायन तांचे मन आमच्या मुखार दवरला उक्त्या मनान तांणी आमकां जायती बरी समजणी दिल्या तुमच्या सगट्यांच्या नांवान फादर मेल्विन पिंटो हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू आमी सलयल्या ह्या संवादा विशयांत तुमकां कांय सवालां विचारूंक आसा जाल्यार तुमी खंडी जावनी तीं विचार येता वॉट्सॅपाचेर तुमी तुमचीं सवालां धाडी येता नंबर आसा 9449821580 आनी इमेल करचें तर इमेल आय डी onildes@gmail.com परत ते पोटी मेळटा पर्यंत तुमकां समेजता की देव बरें करूं समट आणि सावाला
संसार जाता आसताना सरगई आम सो भावार सस्वां खडा तितलो भावार तासल्यार कडपा सार्क्या भावार तां बाडल्यार खर्या भावार तां सदा मागल्यार मागलली मिलतली मुळा सोम्यान सोम्या सड तरीका आयतरा संजय आठ वरार तुमचा डिवाइन वर टीव्हीचेर कॅनरा कम्युनिकेशन सेंटर फेसबुक आणि यूट्यूब चॅनल अचे राकुन रावत तुमचा सवालांग जपी आपनायात दुबाव पोईस करा आणि क्रिस्ती जीवित ग्रेस्त करा